हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोजमाता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हण आमी बी बरीं आहाय. आज न्हू हांव तुमकां करून दाखयत न्हू दुकरा पांये कितको करता ते. ओके, चल हे गेले दुकरा पांये 1 किलोचे आसतले. ओके, ते हांवें बरें धुयले आनी आतां तांकां हांव मीठ लायता. हेजेशें मीठ लायता तांकां. आतां तांकां मीठ लायता हेजेशें आनी म्हाका न्हू हें तेदूच न्हू हांवें तो पेस्ट केलो तो जिंजर गार्लीक आनी कालाफुरां तिखी सगळें घालून तो पेस्ट केलो तो हेजो लायता. आनी पावस पडटा मातशा आमगे आवाज येता पावसाचो तो. आनी हांव हेजो तो मसालो लायता. तेसा तो हातीन दवरलो तो. हितू सगळें आहा जिंजर गार्लीक पेस्ट आहा, मागीर तिखी कालाफुरां बी सगळीं हितू हाय. तो हांव हेजो लायता तांकां मॅरिनेट करून दवरता. मातसो तो हांव मॅरिनेट करून दवरता. हें मसालाय मातसो दवरता मॅरिनेट करून. मागीर आतां हांव हें दवरतलें सायडीन आनी आतां हांव काडटलें तेजो मसालो. हांवें सुके मिरसांग घेयले आनी कालाफूर घेयलें, मिरयां घेयलें आनी लसूण घेयलां, आलं घेयलां, येदोसो तिखी घेयल्या आनी 1 टेबल स्पून हांवें जीर घेयलां. आतां हांव मसालो सगळो घातलें आनी मिक्सरान घालून आंटयता. आनी हांव हें मिक्सरान हाडटलें आनी तितून हांव हल्दी पावडर घातलें. ओके, आतां हांव घेता मिक्सर घेता. हांव मिक्सरान हें घाता सुके सांगो आनी हांव न्हू इल्लीशी इनार घातलें. हांव दितलो न्हू थोडीशी आनी घाता कालाफुरां आनी भरपूर लसूण घाता. लसूण आनी आली घाता आनी घाता मिरयां, तिखी आनी घाता जिरें आनी इल्लीशी इनार घाता हांडपाक. ओके, आनी हितून घाता स्पून हें हल्दी पावडर आनी हांव आतां मिक्सर तो पिता आनी हांव आतां ग्रायंड करपाक वयता. ओके, मुगे मसालो जालो रेडी. आतां हांव तो कितें करता जाणा तूं हें मांस घेता आनी तो मांसान सगळें अशें करून घाता आनी हांव तो मिक्स करता. एक लायता मांसाक आनी एक हाफ आवर दवरतलें. आनी कितें करता जाणा तूं हो मिक्सरा मसालो उरला न्हू तितून हांवें इल्लीशी इनार घातलें आनी हो अशें करून हें करतलें आनी हितून घातलें. हितून हांवें इनार घेयल्या तो मसालो काडपाक आनी आतां हांव हितून घातलें सगळें. आनी हें न्हू मातशें करून हांव मिक्स करतलें आनी एक हांव सायडीन दवरता. हें मातशें करून हांवें तेदो म्हळ्यार न्हू होणां घातलें, कांदो आनी टोमाट आनी भरपूर कढीपत्ता. तें आतां मांस मॅरिनेट करपाक दवरलें तें आतां हें मुगे मॅरिनेट जालें. आनी आतां हांव न्हू होणां घातलें 3 कांदे मोटेले घेयले आनी 1 टोमाट घेयलें हांवें धाकलेंशें आनी एकूच मिरसांग घेयल्या जितेली. आतां हांवें होणां घातलें. तुमकां दाखयता होणां घातलें. हांवें कुकर घेयला. कुकर हांवें गरम करून घायलेलो आनी तितून घातलें तेल घातलें तितून आनी हितून घालता हांव जिती मिरसांग आनी घातलो भरपूर कढीपत्ता भरपूर घालून भरपूर कढीपत्ता घातलें आनी हांव म्हाका काडो आनी गोल्डन ब्रावन जावपासून भाजून घेवपाचो आनी मागीर हांव घातलो टोमाट. आतां हांव घातलें टोमाट घालून होणां मारता. एकू टोमाट घायला बारकेलें कित्याक
इना ग्रहा न्ही मसाल्यांकू सो तेका लागून हांवें टोमाट हेजें घाला आतां हांवें घातां सगळें मसाल आणि हेचो हांवें न्हू तेशें हितून उदक घायलां तें मसालो उरलो तितून आनी हांवें हितून घातां कितें हांवें न्हू एक्चुली इनो हांवें घायलें ना मागीर चड आंबट जाय म्हणून सो तेका हांवें उदक घायलां उदक घालून आतां कळना तुका सो हितून आतां हांवें मसाले घायलो न्हू इनाग्रू सो तेका लागून आतां हांवें लास्ट उरता तें हितून इल्लेशें उदक घायलां उदका पासार केलां आनी हितून घायलां कित्याक मागीर चड आंबट जायत म्हणून सो तेका लागून हांवें तितून उदक घायन मसालो तो सायडीन काळा काशें आहलो तो आनी हांवें तितून हितून घायला आतां हांव कितें करता कुकर न्हू स्लो गॅसीचेर दवरून हांव बंद करता आनी 5 सिटी दितलें कितें हें न्हू शिजपा जाय तेजी ती हाडां आहाय ती शिजपा जाय मातशें मोव जावपा जाय तें आनी आतां हांव कुकर करता बंद आतां कुकर करता बंद आनी हांव न्हू स्लो गॅसीचेर दवरून तेजेर हांव सिटी दितलें सारकी स्लो आतां हांवें केलां बंद केलां मागीर हांव ते एक पाटी सिटी जाली न्हू मागीर हांव चोयतलें तें तितून मीठ जाय कितें जाय तें मागीर हांव घातलें आनी हांव इल्लीशी मागीर तितून इल्ली शुगर उडयतलें ओके मागीर जालें आतां हांव कुकर ओपन करता आनी चोयता मात शिजोलें जाल्यार सो हेंचें हें शिजोलें मास मोव जालां स्लो गॅसीचेर दवरून आमचें बरें जालां मात आतां न्हू हांव टेस्ट करता आनी तितून मीठ जाय जाल्यार चोयता ओके मीठ घातो तितून आनी येदीशी हांव शुगर घातलें हेंचें येदेशें मीठ घाता थोडेशें जाय आनी थोडीशी न्हू शुगर घातलें हेचें शुगर घाता कित्याक न्ही तीक आहा तीक जालां आयज तीक लागता तें हाल म्हळ्यार चेंज जाता तेजें आतां हांव चोयता सो हांवें तितून शुगर आनी मीठ घायलां आतां हांव न्हू तें मातशें हें करतलें शिजयतलें आनी मागीर हांव तें बंद करतलें आनी तुमी टेस्ट करून चोय मीठ जाय जाल्यार मीठ घालपा जाता आतां जालें सारकें तें सारकें जालां मिठा बिठा सारकें अशें बंद मातशें दवरतलें आनी मागीर बंद करतलें आतां हें कुकराचें जालें पांये रेडी चोय रेडी जालें ग्रेवी तुमकां जाय जाल्यार ड्राय करपा जाता हांवें म्हाका ग्रेवी दवरल्या कित्याक खावपा लागून तो हांव तुमकां दाखयता चोय अशें करून सारकें बरें खावपाचें बसून ग्रेवी पावांको बुडोवन खावपा जाता चपाट्यांको बुडोवन खावपा जाता आनी शिता कडेन खावपा जाता ओके आनी बरें न्हू हें न्हू बरें मॅश जालें सारकें कांय बरें जालें खावपा बी आनी आमगे समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आनी तुमकां कसली समज रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट्सान सांगाय बाय थँक्यू